म्हाका आयज खुश भोगता पदराक गांठीक जायतो अनुभव आसा अनुभवान भरलेलो मनीस पूण खालतो चालतो ताच्या आंगांत गर्व मातशें पासून दिश्टी पडना मात पासून ताचें गर्व जावं ताची व्हडवीक तो केन्नाच दुसऱ्याक सांगना एक खालतो रावन एक मुये भाशेन आपलो वावर करीत आसता आनी आयज ह्याच संदीचो तो फायदो घेवन तो तियात्रांत भितर सरला आनीक खरेंच जे लोक ताचो तियात्र पळयतात ते तो मानून घेतात केजी आयच्या ह्या तियात्रा वयर जो सस्पेन्स तुवें कसो कितें घडोवन हाडला हाचेर मातशें हांव तुका तें सस्पेन्स उगड म्हूण सांगना पूण तुवें सस्पेन्स एक कोणा भितर आनी कशें तयार केलां तेतून बाब ती एक स्टोरी हांवें खूंय तरी चोयलें मातशें आउटलायन तेजें हांवें चिंतलें ही एक आवय भुरग्यां दोन कडेन करता ती म्हणजे ते चिंतप कितें चेड्याक कोणूय तरी सांबाळटा आनी चेडवा म्हणल्यार मातशें तितलें हें करनाय ते आवयक चिंतप कितें चेड्या जर ते खूंय तो कोणा तरी सांबाळटलो आनी चेडवा सांबाळलें पासून जाल्यार मुखार कितें जाता ते चेडवाक केन्नाय तरी फुडार पिडार जाता वा कितें वायट खबर जाता ताका तें चेड म्हणलें मातशें हें जाता आनी चेड म्हणलेलो तितली लजें पडना हें चिंतून ती आवय त्या भुरग्याक आपूण जीव दिवपाक सोदता हें हांवें सारकें लिपोवन दवरलां उपरांत म्हणटून तें मागीर लोकांनी चोयलां कितें करून तें इतलो वेळ आमी लोकांक गुणायत आसले पूण ह्या खिणांत केजी दे कुर्तोरी हाच्या ताळणेन पडोंक दिवं नाका ह्या तियात्रांतलो धाकटोसो एक खीण आमी पळोवया आनी मातशें मुखार या केजी आतांच तुजो तियात्रांतलो एक धाकटो खीण आमी पळयला तुजो वावर लोकां मुखार दिश्टी पडला आनीक तुवें फाटलीं इतलीं सगळीं वर्सां जे खेळ केल्यात कार्नवालाक ह्यो पार्टी तूं दर वर्साक कितल्यो सुमार कोत्तालो एक कार्नवाला हय एक कार्नवाला 3 दिसां म्हणल्यार 49 45 अशें करून जाताल्यो म्हणटोच कितलीं वर्सां तुवें ह्यो पार्टी बरयल्यो जाली 32 इयर्स गेली 32 कित्याक हांव ल्हान आसतना ते पार्टी करतालो आनीक कार्नवाल लागीं पावता म्हटल्यार एक वेगळीच तरेची उर्बा भायर सत्ता आसतली ह्यो पार्टी तयार करून श्योर हय आनीक दर एक पार्टीक तुजे कितले कांत आसतात पयलीं आमी चड घाताले आतां पार्टी ल्हान ल्हान करीत वयताय टायम मेळना न्हू आतां 7 ते 8
पूण केजी तुका जायतो अनुभव आसा पार्टींचो 30 आनी 2 वर्सां म्हटल्यार जायतो जालो 30 वर्सां आदीं आनीक आयज जे खेळ जे जमनीचेर जातात हातून कितें तरी वेगळेपण आसा तुवें पयल्योच एक 2-3 वर्सां ज्यो पार्टी केल्यो त्यो पार्टी आनी आयच्यो पार्टी हय जायते अंतर आसा पयलीं कितें जातालें 1.5 वरांची एक पार्टी जाताली 1.5 वर वयर वयताली पूण आतां 20 ते 30 मिनटां पार्टी करूंक पडटाय ल्हान सारक्यो आनी तेन्ना केन्ना 12-14 आतां 5 वरांनी आतां चडशे घालूंक वचो न्हय चड म्हणल्यार 5 म्हणटच आदीं पार्थ कांतय चड आसताले आनीक पार्टूय व्हडली आसताली आनी 3 पार्टी तुमी दर कार्नवालाक लोकांच्या मुखार हाडटाले हय केजी एक तांतलें खाशेलपण जी मोड आदीं तूं मारून ह्या कार्नवालाच्या फेळांक सुरवात करतालो तसो आयजूय करता ना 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 आतां ती मोड म्हणटा ती कांयच आसना हेळ गेलो एअर म्युजीक मोड म्हणटा आनी आतां मानना आनी म्हाका दिसना आतां म्युजिशनाक ती मोड जाताय जाल्यार म्हाका खबर ना पूण हुंय आयकूंकूय ना थोडो तें मदें मागीर कितें जालें रिकॉर्डिंग करून वताले मोड रिकॉर्डिंग करप बासींग तें रिकॉर्डिंग घालप म्हळ्यार मोड मारताले तें पासून बंद जालें पूण मोड म्हणटा आनी आयकूंक मेळना आतां आदीं तुज्या पयल्या 1-4 वर्सांच्या फेळांनी चेडवां नाचतालीं हय 4 वर्सां फुडें पासून हांवें पूण हेळ केल्ल्या न्हू चडशीं चेडवां पयले 2 वर्सां घडये चेडे मागीर चेडवां पूण चेडवां जाल्यार ती आमगे कळ्ळें म्हणजे आमगे सोयरी घरची भितर अशें करून आमगे भयणीकूय इल्ली आर्ट आहा सोयरी आमगे कोण आहाय तांकां अशें करून सगळें आमगे घरचे भितरूय चेडूं मेळटालीं म्हाका चेडवां लागून कांय प्रॉब्लेम जावना केजी हे तूं एक फेळ जायत्या वर्सां आदीं करतालो पूण हे फेळ करूंक तुज्या फॅमिलींतल्यान कोणाक तरी आसलें हे फेळ करपाचें जावं तुज्या पायक जावं घरच्यांक कोणाक तरी आमचे घरच्यांक तितलें आसना खरें म्हणल्यार हे हेळ मुगे आनी म्हजो धाकटो भाव आसलो तेणें पयलीं कमेस केल्ले तो मातशें म्युजीक बी जाणालो तो हेळ बरयतालो मागीर कांय कारणां लागून ताका एक फेस्ता अशें करून सुंजाव फेस्ता कितें जालो आनी उडकी मारलो तो एक्सपायर जालो थिंगाय आनी उपरांत ती म्हाका येयली तेगेली कांत्र करपा तो बरोवपाक जाणालो न्ही उपरांत ती बेश्टें म्हजें मना येयलें म्हणजे हांव करता म्हणून हांव कमेस केलें तेन्ना सावन मागीर म्हजेर आहा तूं म्हाका दिसता आमच्या ऑडियन्साक तुज्याच तोंडांतल्यान सांगल्यार अदीक बरें तुवें कांतारां जीं कंपोज केल्यांत कितलीं आसतलीं आनी कशीं कंपोज केल्यांत तुवें सांगल्यार अदीक बरें हांवें कांतर कंपोज केलें तेजे हिशोबान कोंतू ना चडशें हेडाचें तियात्रान व्हडलेशें न्ही पूण हेडा म्हणटा म्हाका कांय न्ही हेडा कांतार कंपोज करपाक म्हाका 3 पार्टी हांवें ब्रोयल म्हणटा न्हू म्हाका 2 दीस पुरो कांतर कंपोज करपाक ही कंपोजींग हांव भिना ट्यून घालपा जावं हें करपाक आनी जाय म्हाका म्हणटा म्हणला काय केजी तुगे कंपोजींग बरें कांतरां कंपोजींग जायचो म्हणटा म्हाका बरें आहा म्हगेलें ट्युना हाडीन हें शुअर पूण आदीं जे भाशेन तूं 30 वर्सां आदीं ज्यो मोटरसायकली तितल्यो नासल्यो पूण तुमी कशे ट्रॅवल जाताले एक गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत जावं लोक तुमकां कशे आपोवन व्हरताले तेन्ना कितें जातालें पयलें आमी चलोन देखून गेले पयलें आमी स्टार्टींग चलोन भोंवपाचें तेन्ना हेळा मजा तेन्ना एक हेड चलोन येता म्हणप म्हणजे लोक कितलो हाडले न्हू सारको लोक मोडत येतालो आतां हेड चोवपा लोक वचना तेन्ना तेंपा आनी आतां तेंपा जायत डिफरंट आहा पयलीं हेळा मजा म्हणटच जी उर्बा तुका आदीं आसली एक 25 वर्सां आदीं ती उर्बा आयज ना तरी पूण तूं खेळ करता पूण उर्बा ना अशें पूण पयलीं लोक पळय हेळा लोक धांवन येतालो ते भाशेन आतां येना आतां आमी चोयता हेळ करपाक करताय पूण कितें आसता एक कडेन बरो लोक मेळटा एक कडेन कोणू आसना पूण आमगे कितें करपाक पडटा पूण कितें लोक पळय त्या तेंपा पळय मेळटालो ते भाशेन आतां मेळना जे भाशेन हांवें आतांच तुवें सांगलां की तुजो जो तियात्र आसा जरी ऑडियन्स उणो आसलो तरी तो तियात्र जो लोक येता तांकां तो आवडटा तेच भाशेन तुजे जमनी वयले फेळ तुवें केल्या उपरांत लोक तुका कसो कितें वाखाणटा सेम हेडांतल्यानूय म्हाका वाखाणला तेच कारणाक लागून हांव हे तियात्र करूंक पावलां
आनीक आतां तुजे ह्या फुडें कितले शो मांडलेले आसात? आतां सद्या 19 पेंजीम आहा, 24 7:30 मारगांव आहा आनी म्हाका उपरांत फॉलना मागीर ऑगस्टाचे 9 तारखेर आहा मारगांव. आनीक हे तियात्र जे आतां तूं मांडून हाडटलो आनी जे जावपाचे आसात आमी दुबावरेंत आमचे ऑडियन्स येतले आनीक आमी तुका व्हड यश येतात. तरी आसतना ह्या खिणांत तुजो जो तियात्र तूं लोकां मुखार हाडला आनीक बरोवन तुवें सादर केला ताचो आनीक एक आमी खीण पळोवया. तुजें कितें मत? केजी आमी तुजो तियात्राचो आनीक एक धाकटोसो खीण पळयला आनीक ह्या वेळार हांव तुज्या लागच्यान आनीक एक गजाल जाणा जावंक सोदतां. म्हणटोच हे फेड जायतीं वर्सां तूं सांबाळटा, तूं एकलोच हें सगळो भार तुज्या तकलेर घेवन फुडें वता. जे भाशेन तुवें तियात्राक सांगलां की हेणें कोणें कोणें तुका आदार केला ते भाशेन फेड सगळें तूं एकलोच? हय, एकलो म्हणल्यार कितें कोणाक तरी आदार जाय पडटा. म्हणल्यार पयलो हांव हेड करता तेन्ना म्हाका फिलीप दे चांदर ट्रांबेटर मेस्त्री तेणें म्हाका जायतो आपल्याक आदार दिला. अशें करून हेडबॅड हें करपा, म्युजीक बरोवपा हें करपा अशें करपा जाय तें पयलीं तें. पूण हेल्प केलें ताणें, फिलीप दे चांदरान एक बरो हेल्प केलो म्हाका. आनीक त्या उपरांत कोणें तरी हेल्प केला आसतलो, जायत्या जाणांचो आदार आसतलो? आसताच, आदार नासो आनी काम जाय पावनाय. आयज आमचे पावसाच्या दिसांनी जे शो आमी लोकां मुखार हाडटात हातूंत जायतो खर्च जाता, ही खरी गजाल? शुअर. हे शो करपाक चड म्हणल्यार पब्लिसिटी करपाक, पेपराचेर एड घालपाक चड पयशे जाय पडटा. एडा हाडून तूं चड डिस्प्ले जाता. आनीक आर्टिस्ट पेमेंट कितलो जाता? आर्टिस्ट म्हणजे हय ते समजता, कोण कोण समजून घेता. पूण एकल्याक एक भाशेन मो आसना, एकल्याक एक भाशेन आसता. आयज आमचे ऑडियन्स मुखार बसून तुका पळयतात. तुजे फेल्डेणे जायती वर्सां लागींच्यान पळयले, तुजें तियात्रूय ते पळयतात आनीक आयज ते टीव्हीचेर रावन तुका पळयतात. ह्या वेळार आमच्या ऑडियन्सांक तूं कितें सांगूंक सोदता? हांव ऑडियन्सांक सांगपाक सोदतां की हो म्हजो वावर, हे तियात्राचो वावर लोकांनी बरे भाशेन पळयला आनीक होच म्हजे वावराचो निकाल सजमणी दुसऱ्यांक सांगची आनी दुसऱ्याय लोकांक धाडचो आनीक म्हजो वावर कितें तो चलचो. तुमी आयकलां आसतलें, केजीन तुमकां येवकार दिला आनीक मागलां जे भाशेन म्हजो तियात्र तुमी पळयला तसोच तुमी दुसऱ्यांकूय सांगात म्हजो तियात्र म्हणजे म्हजो न्हय पूण केजीचो तियात्र कसो आसा आनी तुमकां तर बरो लागला जाल्यार दुसऱ्यांकूय सांगात आनीक व्हडा मनान तुमी मुखार सरात ताचो तियात्र पळयात. जे भाशेन ताणें आपल्यो 1-2 डेटी सांगल्यात, पेपराचेर तुमकां नजर मारली जाल्यार तुमकां दिश्टी पडटलें केजी तुजो मोलादीक वेळ तुवें म्हाका दिलो आनीक ही कार्यावळ आमी लोकां मुखार हाडूंक पावले. त्या पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान हांव तुका काळजांत तान देव बरें करूं म्हणटा. हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा तेवतन बाब, तुवें तुजो मोलादीक वेळ पिड्यार करून म्हाका बरो टायम दिलो देखून. आनी इतल्यानूच केजी सांगाताक माणकामुतें कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां. आनीक वचोन पळयात केजीचो तियात्र
ताळण्यान पडोंक दिवं नाका.